नमस्कार, माझे नाव जयेश गाय, रावपी काणकोण गोय. 99.8 FM आवाज रेडिओ, सावथॅम्प्टन UK. कोंकणी उलय लंडन फुलय ह्या कार्यावळी म्हजी ल्हानशी कविता तुमच्या मुखार दवरता. कवितेचें नांव जावन आसा गोंयचें जेवणखाण. गोंयचें जेवणखाण. आज बाळगेता म्हजी कविता तुमकां आवडटली. गोंयच्या ह्या भांगरभुंयेन जेवणाक कसलीच ना बारीकसाण. गोंयच्या ह्या भांगरभुंयेन जेवणाक कसलीच ना बारीकसाण. चव हाडटा जेवणाक आमच्या नाल्लाची सोय आनी दर्याची खारसाण. नातलाच्या परबेक दोश दादोळ बाबिकां खाल्ली. नातलाच्या परबेक दोश दादोळ बाबिकां खाल्ली. जेवणाक करून चिकन शागोती तोंडरांत सान्नां उकडली. उकडे तांदळाच्या पेजे वांगडा तणात भाजिल्लो बांगडो खाल्लो. उकडे तांदळाच्या पेजे वांगडा तणात भाजिल्लो बांगडो खाल्लो. आवयस कितलो तो चविष्ट, सुवात ताचो जिबेरच उरलो. चवथीची उमेद वाडयता पातोळी चकली नेवरी. चवथीची उमेद वाडयता पातोळी चकली नेवरी. पोट भरून जेवतात करून उड्डमेथी मुगां गाठी पुरी. कसली परब आसुये गोडशें हें जायच. कसली परब आसुये गोडशें हें जायच. खतखतें आयतलें आवडीचें ना जिन्नस कांयच. धरून ताजें फडफडीत नुस्तें भूस मारतात करून नुस्त्या कडी. धरून ताजें फडफडीत नुस्तें भूस मारतात करून नुस्त्या कडी. चिरवणेक बरी फकत भिंडांची सोल कडी. काजू फेणी उराका शिवाय गोळो आमचो वोलो जायना. काजू फेणी उराका शिवाय गोळो आमचो वोलो जायना. लागतकीर मात कितलें आनी कितें खाता कांयच हिशोब आसना. काय बरी लागता खानावळींतली पातळ मिक्स पाव भाजी. काय बरी लागता खानावळींतली पातळ मिक्स पाव भाजी. लाळ गळटा कायनीत पळोवन बटाटवडे सामोसा मिरची भजी. दिवाळीक खातात कालिल्ले रोसांतले फोडणेचे अशे साबार नग फोवांचे. दिवाळीक खातात कालिल्ले रोसांतले फोडणेचे अशे साबार नग फोवांचे. सांजेवाक नव्या व्हंकलेक माय वजें भरता करून पातोळ्यो आनी खोले पणसाचे. कामतांतली कणगां तवशीं मोगी खावपाक मजाच आसा वेगळी. कामतांतली कणगां तवशीं मोगी खावपाक मजाच आसा वेगळी. भलायकी देखून सांबाळटा तांबडी भाजी दुदी वांयगी खोसाळी. खाजे लाडू जिलबी खाल्ल्या बगर जात्रा फेस्तां फुलना. खाजे लाडू जिलबी खाल्ल्या बगर जात्रा फेस्तां फुलना. खीर सोजी साखरभाता शिवाय परबेक गोडसाण कशीच येना. कसले खोशेचें कारण आसुनी इसवणाची पोस्तां कुल्ल्यांची किसमूर आमकां जाय. कसले खोशेचें कारण आसुनी इसवणाची पोस्तां कुल्ल्यांची किसमूर आमकां जाय. सुकें नुस्तें आनी ताल्ल्याचें आमट्टी आमची उपुरबाय. सुकें नुस्तें आनी ताल्ल्याचें आमट्टी आमची उपुरबाय. देव बरें करूं.